घडये जेजू पवित्र आत्म्याताई संतोषान भरून म्हणालो, बापा सर्गा संवसाराच्या धन्या जाणत्या आनी बुद्धवंता थावन लिपोवन दवरिल्ल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडाप्यो केल्ले खातीर हांव तुका अर्गां दिता. वय बापा, तशें करूंक तुका बरें दिसलें. लुकाचो शुभ वर्तमान अवस्वर्धा वोळ 20:1. बापा
म्हज्या पासत तुमकां मान सोसूंक धगधनी भोगूंक आनी सहतरांची गटपां करून तुमचेर आड उलयता तें आयकोंक मेळत जाल्यार तुमी कितली भागी. संतोष आनी उल्हास पावा, कित्याक सर्गा राजांत यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. तुमच्या आदीं आशिल्ल्या प्रवाद्यांकी तांणी तशेंच दग दिल्यात. मातेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 5 ओळ 11 आनी 12. मुझे पागी रावूंक विंसला मुझे संगी जीवितासा मुझे लागी येया तुमी धावून वेगी पागी तुमी मुझे पागी रावूंक विंसला मुझे संगी जीवितासा मुझे लागी येया तुमी धावून वेगी संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा कुरो तुमकां सर्गी रासा गोपांत मुजा सदांच तुमकां भोसूंक आसा संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा कुरो तुमकां सर्गी राजा गोपांत मुजा सदांच तुमकां भोसूंक आसा. सादी बोळी करता तुमकां मुजी भुरगी दिता तुमकां सर्गी देणी करच्याक सेवा मुजी तुमी बागी तुमी सादी बोळी करता तुमकां मुजी भुरगी दिता तुमकां सर्गी देणी करच्याक सेवा मुजी तुमी संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा कुरो तुमकां सर्गी रासा गोपांत मुजा सदांच तुमकां भोसूंक आसा संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा कुरो तुमकां सर्गी राजा गोपांत मुजा सदांच तुमकां भोसूंक आसा. तुमी दुर्बळी भागी तुमी निर्मळी भागी तुमी दयाळी लाभता तुमकां दया मुजी भागी तुमी दुर्बळी भागी तुमी निर्मळी भागी
लाभता तुमका दया मुझी संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा कुरो तुमका सर्गी रासा गोपांत मुजा सदांच तुमका भोसूंक आसा संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा कुरो तुमका सर्गी राजा गोपांत मुजा सदांच तुमका भोसूंक आसा खातीर अखमान निंदा सोसूंक तुमका मेळटा तेन्ना गडपा करून उलयताना भागी तुमी मुजी परसा मुजे खातीर अखमान निंदा सोसूंक तुमका मेळटा तेन्ना गडपा करून उलयताना भागी तुमी मुजी परसा संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा कुरो तुमका सर्गी रासा गोपांत मुजा सदांच तुमका भोसूंक आसा संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा कुरो तुमका सर्गी राजा गोपांत मुजा सदांच तुमका भोसूंक आसा कित्याक आमचे मदलो कोणूच आपणा खातीर म्हूण जियेना वा आपणा खातीर म्हूण मोराना आमी जियेतां जाल्यार तें सोम्या खातीर आमी मोरतां जाल्यार तेंय सोम्या खातीर तशें आसता जियेल्यारी मेल्यारी आमी सोम्याचींच कित्याक जिवंत आसल्ल्यांचो आनी मेल्ल्यांचो आपूण सोमी जाय म्हूण क्रिस्त मेलो आनी जिवंत उठलो रोमाकारांक बरयल्लें पत्र 14 अध्याय 7 तावन 9 पर्यंत
तुझे शाश्वीत देवाचे रास थैसर आसा सर्गीचे दायज भायर सर अग्म्या मुजा उलो मार देवाक तुज्या सदांच तूं सार वावर तुजो काळजांत पेटय मोगा उजो सदांच तूं सार वावर तुजो काळजांत पेटय मोगा उजो भायर सर अग्म्या मुज्या उलो मार देवाक तुज्या सोलो काळजांत तूं वाटय जिणी तुजी जेजूक भेटय देवा सोलो काळजांत तूं वाटय जिणी तुजी जेजूक भेटय भायर सर आत्म्या मुज्या उलो मार देवाक तुज्या भायर सर आत्म्या मुज्या उलो मार देवाक तुज्या राखून तूं राव सर्गीच्या राजाक राखून तूं राव सर्गीच्या राजाक बेगीन तूं पाव सजनाच्या सुखाक बेगीन तूं पाव सजनाच्या सुखाक आपल्या ल्हान भुरग्यांचेर जेसून हात दवरचे खातीर लोकांन तांकां ताचे सरशी हाडली पूण हाडलेल्यांक शिसांनी बेश्टायली हें पळोवन जेजू भोवसर नाखुशी जालो आनी शिसां लागीं तो म्हणालो ल्हान भुरग्यांक म्हजे सरशी येवंक सोडा तांकां आडय नाकात कित्याक देवाचें राज्य तसल्यांचें सुसय मार्काचो शुभ वर्तमान अवस्वर्धा वोळ 13 आनी 14 भुरग्यांक येवंक सोडा म्हजे सरशी
देवाचो प्रेरक आत्मा मुजेर आसा, कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर प्रगट करूंक ताणें म्हाका अभिषेक केला. बंदनांत आसलेल्यांक सुटका, कुरड्यांक दिश्ट, दनसतल्यांक सावकासाय बसवंक आनी सरस्परान दया माया दाखोवचें वरस पासारूंक म्हणून ताणें म्हाका धाडला. लुकाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 4 ओळ 18 आनी 19. Vegisi yere jizuko melonko vegisi ya. Davani yere vegisi yere jizuko melonko vegisi ya. Galai naka jizuko melonko galai naka. Galai naka jizuko melonko galai naka. दिता दिष्ट तो तोंड्यांक दिता भोळ तो. तोंड्यांक दिता दिष्ट तो तोंड्यांक दिता भोळ तो. मोन्यांक उलोवंक केल्लो तो राखून आसा तुका तो. मोन्यांक उलोवंक केल्लो तो राखून आसा तुका तो. धांवून ये रे बेगीस ये रे जिजुको मेळूंक बेगीस येया. धांवून ये रे बेगीस ये रे जिजुको मेळूंक बेगीस येया. गळाई नाका जिजुको मेळूंक गळाई नाका. गळाई नाका जिजुको मेळूंक गळाई नाका. मेल्यांक दिता जीव तो पत्यांक दिता भरवसो. मेल्यांक दिता जीव तो पत्यांक दिता भरवसो. शेळयां पासत जीव दिल्लो तो राखून आसा तुका तो. शेळयां पासत जीव दिल्लो तो राखून आसा तुका तो. धांवून ये रे बेगीस ये रे जिजुको मेळूंक बेगीस येया. धांवून ये रे बेगीस ये रे जिजुको मेळूंक बेगीस येया. गळाई नाका जिजुको मेळूंक गळाई नाका. गळाई नाका जिजुको मेळूंक गळाई नाका. कष्टतेल्यांक विशेव तो सलवलेल्यांक आधार तो. कष्टतेल्यांक विशेव तो सलवलेल्यांक आधार तो. निराश्रितांक आसरो तो राखून आसा तुका तो. निराश्रितांक आसरो तो राखून आसा तुका तो. धांवून ये रे बेगीस ये रे जिजुको मेळूंक बेगीस येया. धांवून ये रे बेगीस ये रे जिजुको मेळूंक बेगीस येया. गळाई नाका जिजुको मेळूंक गळाई नाका. गळाई नाका जिजुको मेळूंक गळाई नाका.
धैर्य तो लजतेल्यांक देखतो येतेल्यांक धैर्य तो लजतेल्यांक देखतो सत्मंतेल्यांक सुटका तो राखोन आसा तुका तो सत्मंतेल्यांक सुटका तो राखोन आसा तुका तो धावून ये रे बेगीन ये रे जेजूको मेळूंक बेगीन येया धावून ये रे बेगीन येया रे जेजूको मेळूंक बेगीन येया घळाई नाका जेजूको मेळूंक घळाई नाका घळाई नाका जेजूको मेळूंक घळाई नाका धावून ये रे बेगीन येया रे जेजूको मेळूंक बेगीन येया धावून ये रे बेगीन येया रे जेजूको मेळूंक बेगीन येया घळाई नाका जेजूको मेळूंक घळाई नाका जेजूको मेळूंक घळाई नाका म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय आसतलीच पूण धैर्य घेया हांवें संवसाराचें जैत वेलां जुआंव शुभ वर्तमान अवस्वर 16 वळ 33 तेणे सोदले तै हांगा सोदले तिसरात हांवें सोदले हेणे तेणे सोदले तै हांगा सोदले तिसरात हांवें सोदले नावान हांवें सोदले जाग्यांच्या नावान हांवें सोदले सांतांच्या नावान हांवें सोदले जाग्यांच्या नावान हांवें सोदले मेळोंक ना काय मेळोंक ना थंय मेळोंक ना काय मेळोंक ना थंय हेणे तेणे सोदले तै हांगा सोदले तिसरात हांवें सोदले हेणे तेणे सोदले तै हांगा सोदले तिसरात हांवें सोदले जेवणांत हांवें सोदले आमल पिवानांत हांवें सोदले खाणा जेवणांत हांवें सोदले आमल पिवानांत हांवें सोदले मेळोंक ना काय मेळोंक ना थंय मेळोंक ना काय मेळोंक ना थंय हेणे तेणे सोदले तै हांगा सोदले तिसरात हांवें सोदले हेणे तेणे सोदले तै हांगा सोदले तिसरात हांवें सोदले
गंदिरव्यांत हांवे सोदले ग्रेस्कायेंत हांवे सोदले गंदिरव्यांत हांवे सोदले ग्रेस्कायेंत हांवे सोदले मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना कांय मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना थंय मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना कांय मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना थंय हेणे तेणे सोदले थंय हांगा सोदले दीस रात हांवें सोदले सोदले हेणे तेणे सोदले थंय हांगा सोदले दीस रात हांवें सोदले सोदले जेजूच्या नांवान हांवें सोदले जेजूक उलो मातन सोदले जेजूच्या नांवान हांवें सोदले जेजूक उलो मातन सोदले मेळ्ळें म्हाका मेळ्ळें म्हाका मेळ्ळें म्हाका दान दिलें ताणें दिलें समाधान मेळ्ळें म्हाका मेळ्ळें म्हाका मेळ्ळें म्हाका दान दिलें ताणें दिलें समाधान हेणे तेणे सोदले थंय हांगा सोदले दीस रात हांवें सोदले सोदले हेणे तेणे सोदले थंय हांगा सोदले दीस रात हांवें सोदले सोदले क्रिस्ता जेजूक तुम्ही स्वामी म्हणून स्वीकार केला देखून ताचे सवय जिवंक फुडें सरा तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणे तुमचे जिणेची पाळां ताचेर रमोवन दवरा तुमचे जिवे ताचेर बांदून हाडा भावार्थान तीर रावा आनी देवाक सदांच दिनवाशी जाया कोलोसेकारां बरयल्लें पत्र अवस्वर 2 वळू 6 आनी 7
तू खालतो निजायकी वरतो ना कोणी तुझे सारखो म्हाका तू राखताय म्हाका तू पोसताय हर एका गरजान पावताय जेजू तू म्हजो सदांच तू जावूस वाड म्हजो जेजू तू म्हजो सदांच तू जावूस वाड म्हजो सर्गीत हांव देवलाय मोग करूंक आयलाय सुटका तू म्हाका दिताय सर्गीत हांव देवलाय मोग करूंक आयलाय सुटका तू म्हाका जेजू तू सौमी आमचो तू धनी विश्वासान मानताव आमी कृपा मी मागताव सेवा मी करताव भावार्थान उलो मारताव जेजू तू सौमी आमचो तू धनी विश्वासान मानताव आमी कृपा मी मागताव सेवा मी करताव भावार्थान उलो मारताव जेजू तू म्हजो सदांच तू जावूस वाड म्हजो जेजू तू म्हजो सदांच तू जावूस वाड म्हजो सर्गीत हांव देवलाय मोग करूंक आयलाय सुटका तू म्हाका दिताय सर्गीत हांव देवलाय मोग करूंक आयलाय सुटका तू म्हाका दिताय तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो नात उज्यांतल्यान तूं सळशी जाल्यार तूं लासून वेसोनाय उज्याच्यो जिबो तुजें भस्म करच्यो नात इसायासाचो बूक अवस्वर 3:3 वळ 2 पळणार सोमिया म्हजो करो मोग तू जिणेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तू जिणेच्या पळणार सोमिया म्हजो करो मोग तू जिणेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तू
सोमिया मुझो करो मोग तू जिनियेंतल्या हर एक गडसाक मुझो बोरो इश्ट तू जिनियेच्या पयणार सोमिया मुझो करो मोग तू जिनियेंतल्या हर एक गडसाक मुझो बोरो इश्ट तू. क्रिस्ताचें उतार तुमच्या काळज आनी उदंड भरून आसूं. खरे जनवायन एकामेका शिकया आनी बोधबाळ सांगा. कीर्तनांनी गितांनी आनी आत्मीक खाव्यांनी गायन करन तुमच्या काळजांत तावन देवाक अर्गां दिया. उतरान जावं करनेन जावं जें कितें तुमी करतात तें सक्कड सोम्या जेजूच्या नांवी करा. ताचे मारिफात देवा बापाक अर्गां दिया. कोलोसेकारांक बरयल्लें पत्र आवस्वर 3 वळ 16 आनी 17. बापा कामी गीता गावया जेसू कामच्या महिमा देव्या भुवी तज्ञाक सांगता घेवया सगळी नासोया. बापा कामी गीता गावया जेसू कामच्या महिमा देव्या भुवी तज्ञाक सांगता घेवया सगळी नासोया. नास रे नास रे नास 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 नासको नासको नास नासको नासको नास नासको नासको नास नासको नासको नास. बावटान लागी सर्या बुरवशान उलो मारया विश्वासान सेवा करया ताका नवाड्या. बावटान लागी सर्या बुरवशान उलो मारया विश्वासान सेवा करया ताका नवाड्या. नास रे नास रे नास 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 नासको नासको नास नासको नासको नास नासको नासको नास नासको नासको नास. भक्तीपणान सांगता मेळया खालतेपणान हात जोडया बोळ्यापणान दिंबी मोडया स्तुती करूया. भक्तीपणान सांगता मेळया खालतेपणान हात जोडया बोळ्यापणान दिंबी मोडया स्तुती करूया. नास रे नास रे नास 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 नासको नासको नास नासको नासको नास नासको नासको नास नासको नासको नास. उतारताची स्वीकार करया खुशी ताची आम्ही पाळया सदांच ताचो फाटलाव करया जेजू वाकाणया. उतारताची स्वीकार करया खुशी ताची आम्ही पाळया सदांच ताचो फाटलाव करया जेजू वाकाणया. नास रे नास रे नास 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 नासको नासको नास नासको नासको नास नासको नासको नास नासको नासको नास.
हर एक दीस एका मोनान देवळान ती सांगता मेळटली आनी उंडो मोडूंक घरांनी एकठांय जातली. काळजाच्या संतोषान आनी सादेपणान देवाक होगळाप दिवन जेवतली आनी सगळ्या लोकांक मानवतली. आनी जांकां बाच्यावी जोडूंक आपयल्यांत तांकां मेळांत भरती करून दिसान दीस सोमी तांचो संको सडयतलो. धर्मदूतांची कृत्यां आवस्वर 2 ओळ 46 आनी 47.
मळांत